मांद्रे हरमलचे शिमेर कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटात। हो कोयर पर्यटकांक बुरशेपणांतल्यान येवकार दिता अशें म्हणपाक हरकत ना। पावसांत तर येरादारी करप्यांक लेगीत त्रास जातात। आमदार पंचायतीन कोयराचो प्रश्न गंभीर घेवचो। गोंयचो आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान उलो मारला। पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट। हो जो पॉइंट आसा हो गोवा 365 फाटल्या म्हयन्यांक हायलायट केल्लो की हो जो पॉइंट आसा तो मांद्रे बॉर्डर आणि हरमल बॉर्डर हांगासर आसा। ज्या जाग्यार मांद्रेच्यान येता आणि जेन्ना हरमलच्या बॉर्डरीक एंट्रन्स करता तेन्ना हो एंट्रन्साचेरच हो इतलो गार्बेज आसा। आता पंचायत हरमल हो कित्याक काडिना काय समजना, कारण जे गार्बेज मॅनेजमेंटा खातीर आनी स्वच्छ भारताच्या अंडर जो पैसो गार्बेज काडपाक येता तो म्हाका दिसता हरमल पंचायत कितें करता ती समजना। हांगा जर पळयत जाल्यार म्हाज्या फाटल्यान तेंच्यांनी फक्त म्हाका दिसता बोर्ड हाडून लायलेलो आसा नो गार्बेज, पण उपाय अशें कांयच ना। आनी ही इतली गार्बेज अशी आसा की आता ही पावसान सगळी रस्त्याचेर येतली तेन्ना म्हाका दिसता सगळ्यांचे दोळे उजवाडटले। हो एंट्रन्स पॉइंट आहा हरमल येवपाक आनी हरमलच्यान मागीर मांद्रे येवपाक सारको बॉर्डर, आनी लोकांनी हाडून सगळे हे उडयल्ले आसा। स्वच्छ भारत कितें आसता तो जर हांगा पळयल्यार म्हाका दिसता स्वच्छ भारत कळूं शकता। आनी स्वच्छ भारताचो जो कितें फंड येता तो स्वच्छ कोण करता कांय कळना। पंचायत म्हाका दिसता हांगासर लक्षच दिना। हरमल पंचायत म्हाका दिसता केन्नाच पळोवंक ना। आमी ही 2 फावटी आमी ही न्यूज हायलायट केल्लेली आसा आनी कितलेशेच जाणांनी म्हटलेलें आसा की ही इतली घाण आसा, खूब घाण आसा आनी फॉरेनर ह्या सायडीन वयता, ट्युरिस्ट ह्या सायडीन वयता। सगळ्यांक स्वच्छ राज्य, स्वच्छ गांव इतलो तरी आसूंक जाय। आतां हरमल सारके कितली शॅक्स आसात, रेस्टॉरंट कितलीं आसात। पंचायत जर तांचे कडल्यान दाम दुप्पट म्हणजे भरपूर पयशे घेतात, मागीर जे पयशे घेतात मागीर हाच्या गार्बेजी खातीरय पयशे घेतात। समजा घेतात जे पयशे 500 रुपया घेतात किंवा 1000 घेतात ते कमी पडटात, समजा वाडोवचे, जस्टिफिकेशन दिवचे हे आमकां कमी पडटा। पूण राशी ज्यो मांडल्यात आनी एंट्री खूब वायट दिसता, दुख्ख दिसता, अतीव दुख्ख दिसता आनी आय एम हेल्पलेस अशें म्हाका दिसता। अलीकडे हो भितरलो रस्तो आमी बायपास जो मारला कॉलेजी कडेन येणारो ताचेर सुद्दां उडोवपाचें कोणें सुरू केलां। उडयल्ले आमी कशें तरी, पूण एकदां हो भरून व्हरता हें जर कळ्ळें न्ही, कोणें काडपाक जायना। भरून व्हरता हो काडटा जाल्यार हाडून उडयत रावतले। पूण आमचो शाळा म्हणून कॉम्प्लेक्स आसा, हांगा 2500 लोक आसा, हांगा कोयर आसा जाल्यार पळोवचो। आमची 3 बांदकामाचें एक्सपान्शन चालू आसा। एक्सपान्शन चालू असल्यामुळे थोड्यो गोष्टी आसूं शकतात, पूण परिसर हो स्वच्छ जावो न्ही। लोकप्रतिनिधी पंच पासून हातूंत सिरियसली घेवंक जाय। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।